कसा पट्यासा ताजे खातीर म्हणजे प्लॅनिंग आसा जावना प्लॅनिंग फक्त रात येवन आले फुडले 5 वर्सांचे इलेक्शनाक कशे निवडून येतले त्या संदर्भात प्लॅनिंग चलताले त्यासाठी कितले करप्शन करूं जाय कितले पयशे जमूंक जाय खंय जावंक जाय हाचे प्लॅनिंग चलताले आनी त्या प्लॅनिंगान देशाक आशें तरी म्हाका स्वाभिमान सांगून दिसता खरोखरच हो देश आमी सगळे भाग्यवान आसात मोदी सारको प्रायम मिनिस्टर आमकां मेळ्ळो आनी ह्या देशाक ह्या सगळ्या हातूंतल्यान वयर काडपाचे प्रयत्न जे आसात म्हणजे जे स्वप्न दवरले प्लॅनिंग केलें गेल्या 10 वर्सांत जवळ जवळ देशाचो विकास जाला खंय जर उदाहरण घेवया तातूंत डिटेल वतना म्हणजे पयलीं सगळ्या वक्त्यांनी आमदारांनी बाकीच्या वक्त्यांनी सगळ्यांनी सांगला इलेक्शन कितें करप ताचो हांव वचना पण वयर ज्या पद्दतीन ह्या देशाचो विकास जाला गोंय सारक्या ल्हान राज्याक 36,000 कोटी रुपया ह्या 7-8 वर्सांत आमकां मेळ्ळे आनी म्हणूनच तुमी सलीन हायवे पळयता म्हणूनच तुमी दोनी जुवारीचे मांडवीचे पूल पळयता म्हणूनच तुमी एअरपोर्ट पळयता म्हणूनच तुमी ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुष पळयता तरेतरेचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बांबोळे पळयता कॅन्सर वॉर्ड आनी कॅन्सरासाठी सगळे गोष्टी पळयता म्हणजे प्रत्येक मनीस आरोग्यान बरो आसचो ताका योग्य तेचे सगळे सुविधा मेळच्यो शिक्षणाचे सुविधा मेळच्यो हे सगळे विकास जो आसा विकास हांगसरल्यान सुद्दां जाता त्यो सुविधा निर्माण करून लोकांक ताचें जीवन सुखकर करपाक हे सगळे गोष्टी जाय त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी तुमकां बदल दिसतो हांव खरोखर भाग्यवान आमी म्हणटा की तुमचे सारके कार्यकर्ते परत ह्या हातून मतदारसंघात हजारो कार्यकर्ते भारतीय जनता पक्षाक जोडले आनी आनंदाची गोष्ट हीच आसा की ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक जे आतापर्यंत जे काही आमचे कडल्यान जे शिक्षण वसूल आशिल्लें हांगसरल्या व्हडल्या व्हडल्या पार्टी सगळ्या राज्य ते परंतु ताका ह्या राष्ट्रवादा कडेन जोडपाचो प्रयत्न जालो ना फक्त खंय तरी लॉलीपॉप दिवन तांकां तातूंतच बांदून दवरप तांकां ताचे कडल्यान खंय तरी ताच्या आत्म्याची जागृती करून बाबा तुज्या समाजाचो घटक आसा राष्ट्राचो घटक आसा तुजे काही कर्तव्य आसा ती केन्नाय कर्तव्याची याद ना परंतु म्हाजे जे अधिकार आसा ते अधिकार प्राप्त करपाक शिकयले कर्तव्य करपाक कोणा शिकयलें ना म्हाका स्वाभिमान सांगता दिसता भारतीय जनता पक्षाक प्रत्येक कार्यकर्त्याक तुझे कर्तव्य तुजो अधिकार मेळटलेच मेळटले परंतु तुझे नागरीक म्हणून जे कर्तव्य आसा ते करूं नये ही शिकवण भारतीय जनता पक्षाक दिली आनी म्हणून आज जे संपूर्ण गोंयांत आसले संपूर्ण देशात जे काम चलता ते ह्या भावनेन चलता आनी जेन्ना पब्लिकेचे सहकार्य सगळे हातून आसतले तेन्ना कसलोच प्रोजेक्ट आसूं दी खंयचेच कार्य आसूं दी ते फेल जायना आनी ते तुमचे हेचेर व्हरपाक लागून तुमचे सगळ्यांचे परिश्रम आसात आनी भारतीय जनता पार्टीचे आज वयर सरता जे सगळे आसा म्हणजे कुटुंब म्हणजे सगळ्यांनी त्या समाजान म्हाका जे कितें दिला ते जन्मभर केन्ना आमी विसरूंक जायना समाजा समोर आमकां किंमत आसा आनी ह्या जो अगदी ताची परतफेड थोड्या प्रमाणात करतलो काय हांव म्हजें घर सोडून म्हज्या शेजारचे वचले पॉझिटिव्ह विचार करतलो काय ना म्हज्या गांवाचे विशय हांव कितें करतलो काय ना हे जेन्ना मनीस कार्यकर्तो चिंतता जेन्ना प्रत्येक जाण चिंतता ताच्या खातीर बरें कार्य जाता आनी विकासाक गती मेळटा आनी आपलो देश कारण शेवटी आमी जर दिवपाची भाशा केली ना जाल्यार घेवपाचे विचार चड आमचे प्रबल जाता आमचे तकलेर बसतात आनी म्हणून त्या आत्मा शिवाय आज कांयच जालें ना स्वातंत्र्य सैनिकांनी त्याग केलो म्हणून स्वातंत्र्य मेळ्ळें हजारो स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपल्या जिवाची आहुती दिली म्हणून लोकशाही आमकां मेळ्ळी आनी म्हणून हेचे सगळे हे सगळे करून जेन्ना आमकां आयते दिल्ले आसा आमी थोडो शेतां वचून त्याग करपाचे तयारी समाजा खातीर देशा खातीर आमी खंयचें काय कितें करतले हेची जाणीव आमकां सगळ्यांक प्रत्येका भितर जो लोक बशिल्ला ताका जागृती ताका जाणीव करपाची गरज आसा आनी भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आमी खरोखर भाग्यवान आसा की ही जाणीव आमच्या पुर्वजांनी आमच्या कार्यकर्त्यांनी करून फक्त तत्वज्ञान सांगना हजारो कार्यकर्ते फुल टायमार गेले आनी हे सगळे संघटन उबी केले आनी विचार तुमचो की भारत माता श्रेष्ठ करतली ही भारत माता हाका आमी विकसीत करूं जाय 75 पूर्ण जाल्या आनी म्हणून मोदीजीन एक टार्गेट ठरवलें आसा देशाचो विकास करता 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 एक टार्गेट आमी घेवंक जाय आमकां ह्या हेजेर आमकां पावोवंक जाय आमकां 2047 हे राष्ट्र जे आसा जगांत नंबर 1 करूंक जाय आज आमी 5 नंबराचेर आसा 2047 विकास म्हणजे सामान्य मनशाचो विकास हेतून आयलो तो विकसीत जालो जाल्यार देश विकसीत जातलो आनी वेगवेगळे जे स्किमीच्या माध्यमातून जे जे कितें आज आमी दिलां ताचे एक तो सगळ्या विकसीत देश करपाचो भाग आसा आनी म्हणून तुमी जे कार्य करतात ते कार्य सादेलो तुमकां दिसतलें भारतीय जनता पक्ष राजकीय पार्टीचें काम करता न्हय आमी ह्या देशाचे ह्या भारत मातेचें कार्य करतात हो भाव मनात आसा आनी म्हणून त्या कार्या खातीर भुरगीं येता आनी आमकां हेंच घेवन आमकां शेवटी कितें करूं जाय राजकारणांत आमकां हें आतां पर्यंत आमकां पावपाक जाय ही जी गोश्ट आमकां सदांच आमी फुडले
ते खूप प्रसंग आम्ही सोशियल या सगळ्या 100 वर्षात 100-150 वर्षात ब्रिटिश आले मोगल आले सगळे कित्याला बदल कारण आमकां हो विचार नाशिल्लो आमची एकूच कशी जालें आमकां राष्ट्र परत एकदा त्या स्थानाची जेन्ना पयलीं आमच्या पूर्वजांच्या काळाचेर हे राष्ट्र जगान एक आशिल्लें ही भावना घेवन हो विचार करून आमी जेन्ना काम करतले तेन्नाच हो देश सुखी जातलो आमी सगळे सुखी जातले फुडली पिढी सुखी जातली त्या खातीर भारतीय जनता पार्टी ह्या दोनूय हेचेर काम करता ही सत्ता ही समाजाचे आमकां सामान्य मनशाक स्वावलंबी करपाक हे सगळे ही भावना घेऊन जो विकास असतो हो विकास तो विस्तार सगळे आम्ही प्रत्येकान आपलो सहयोग केलो जावं शकतले आनी म्हाका पूर्ण आशा आसा ह्या इलेक्शनाक मनीस प्रायम मिनिस्टर कित्याक परत जाय ह्या 10 वर्सांक देशाक खंय व्हरून सोडलो तर असो प्रायम मिनिस्टर जो मेळ्ळा परत त्या प्रायम मिनिस्टर गरज आसा आनी म्हणून त्या प्रायम मिनिस्टर जर आमचे दोनूय सीट गोंयचे ताका आदार म्हणून म्हणजे किंवा 405 म्हणटात कारण दोनूय सीट गोंयचे आसूंक जाय आनी तो आदर करपाक तीच विनंती करपाक आज आमी तुमचे समोर प्रार्थना करता की तुम्ही येणारे 10 दिसाच्या कालावधीत एक मत ऍड करून मोठ्या मोठे ताकदीक ते दोन्ही मतदारसंघ निवडून लढतोय आम्ही नॉर्थाक आसा पण तू आम्ही बावडेच्या आमच्या वेगळ्या जाग्यार फ्रेंड सर्कल खंय तरी सावथाकी आसतले म्हणजे दोन्ही सीट आनी साहजिकच आसा 1999 आमी दोन्ही सीट मेळ्ळ्यात लोकांनी दिल्या आमकां 2014 दिला तर ह्यावेळी आमची ताकद इतकी आसा आमचे कडेन 40 33 आमदार आसात तुमचे सारखे असंख्य कार्यकर्ते